नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलाक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, पूजा नायक जॉब स्कॅम प्रकरणात आमी आमची भूमिका स्पष्ट शब्दांत सांगिल्ली की पूजा खंय तरी फट उलयता, पूजा खंय तरी लक्ष दुसरे कडेन डायवर्ट करपाचो यत्न करता. पूजा ह्या प्रकरणांतले मुख्य आरोपी आसा. ताका लागून पूजा जे आतां स्टेटमेंट करता, जी कोणाची नांवां घेता, त्या गजालीक कितलें महत्व दिवप हें आतां पुलिसांनी ठरवचें पडटलें. हें आमी सातत्यान सांगत आयल्या. राज्याचे पोलीस प्रमुख DGP अलोक कुमार हांणी नुकतोच एक स्टेटमेंट केला आनी तांणी सांगलां की पूजा नायकान केल्ले सगळे स्टेटमेंट, ताणें आपले परीन दिल्ले सगळे कन्फेशन हें आमी तपासून पळयलां. ताजे सगळे प्रोज एंड कॉन्स आमी तपासल्या. ताणें जी नांवां घेतल्या, ताणें जे जागांची नांवां घेतल्या, सगळें आमी चॅक केल्या. पण ताच्या ह्या स्टेटमेंटांत कसलेंच सत्य ना आनी आमकां खंयच तें सत्य दिसूना. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो की एक तर पूजा हें स्वताक खूब हुशार समजता आनी ह्या प्रकरणांतल्यान तें खंय तरी लक्ष ह्या सगळ्या प्रकरणाचो फोकस हो दुसरे कडेन हालोवपाक सोदता. ना जाल्यार पूजाक हें सगळें उलोवपा खातीर कोणें तरी तयार केलां आनी ताका फुडें घातलां. जाणें करून एक कन्फ्युजन तयार करप. म्हणजे पूजा आतां कोणाची नांवां घेता, ताका लागून पूजा जें सांगता किंवा पूजा जी फुडें नांवां घेतलें ताजेर तुमी विश्वास दवरूं नाका, अशें एक वातावरण तयार करपाचो यत्न ह्या सगळ्या हातूंतल्यान दिसता. म्हणजे दुसरी शक्यता. हें सगळें एकूण प्रकरण हें दिसता तितलें सोंपें प्रकरण ना. हाज्या फाटल्यान कोण तरी मोठो मास्टर मायंड निश्चितपणान आसा. ना जाल्यार पूजा ज्या तरेन पोलीस स्टेशनान येता आनी सांगता की आपणा कन्फेशन म्हणजे आपणा स्टेटमेंट दिवपाचो आसा आनी तें सरळ धडाधड कोणाची नांवां घेत रावता. तातूंत ताणें एक नांव घेतलें, तें आदले सार्वजनीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर म्हणजे PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर. दुसरें जें नांव घेतलें तें PWDचो चीफ इंजिनियर जो पार्सेकर, उत्तम पार्सेकर, ताचें नांव घेतलें. आनी तिसरें जें नांव घेतलें तें IAS ऑफिसर निखील देसायाचें. ताचें म्हणणें अशें की आमची 8-9 जाणांची एक टीम आशिल्ली आनी त्या टिमींत हेय लोक आशिल्ले आनी तांच्या सांगण्या वयल्यान आनी तांच्या आदेशा वयल्यान आपूण पयशे लोकां कडल्यान गोळा करताले आनी तांचे कडेन व्हरून दिताले. जॉब मेळ्ळें ना, आतां ते लोक आपणा कडेन येता. आपूण कशें तरी तयार लोकांचे पयशे म्हणजे आपली प्रॉपर्टी आनी आपले जें जें कितें आशिल्लें तें विकून तांचे पयशे आपूण परत दिल्या आनी आपले पयशे हे आतां मेळपाक जाय असो ताचो दावो आशिल्लो. हो सगळो दावो हो मुळांत ताका इतलें एंटरटेन पुलिसांनी कित्याक केलें हो सुद्दां आतां एक परत प्रश्न आसा. सर्वसामान्य मनीस जेन्ना कोणाचें नांव घेता, तातूंत मागीर रामा सारक्या मनशान 2 राजकारण्याची नांवां घेतलीं. रामाक पिसो ठरयलो. म्हणजे रामा आतां कोणाची नांवां घेता अशें करून बेनिफीट ऑफ डावट त्या राजकारण्याक मेळ्ळें. हांगा सुदीन ढवळीकराचें नांव जेन्ना घेतलें तेन्ना त्या संदर्भात ताणें केल्लें स्टेटमेंट किंवा ताणें दिल्ली म्हायती ही पुलिसांनी सगळ्या एंगलांतल्यान क्रॉस चॅक करून पळयली. जाल्यार मुळांत सुदीन ढवळीकराचे मंत्री आसप हाचे सुद्दां म्हणजे ताणें जो पिरियड सांगिल्लो 19 ते 21, 2019 ते 21 ह्या मजगतींत हें सगळें स्कॅन्डल जालां अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. आनी जेन्ना तपास केलो, चवकशी केली, तेन्ना सुदीन ढवळीकर तेन्ना मंत्रीच नाशिल्ले अशें सत्य भायर आयलें. परत बाकीचे जे 2 अधिकारी आसा तातूंतले निखील देसायान जर ताका डिफेमेशनाची नोटीसच धाडल्या 17 कोटीची. उत्तम पार्सेकरान ह्या हाजेर अजुनूय कांय स्टेटमेंट करूं ना आनी कदाचित ताका ताचेर स्टेटमेंट करप गरज ना अशें दिसलें आसूं येता. पूण प्रकरण अशा परिस्थितींत तें पावलां की आतां परत एकदां ह्या सगळ्या प्रकरणाचेर म्हणजे ताणें एक जें सेल्फ कन्फेशन दिलां, ताणें जे आपलो गुन्हो मान्य केला त्या हाजेर परत एकदां ताका अरेस्ट जावंक शकता असो आमकां एक अंदाज आसा. अर्थात पुजाची मानसीक अवस्था सद्या कशी आसा ताजी तपासणी पुलिसांक आतां करची पडटली. कारण हे अशेंच जर ताजी हे वागणें जर उरलें फुडें आनी प्रत्येक वेळार जर ते स्टेटमेंट बदलपाक लागले
जाल्यार एक दीस असो येतलो की लोकूय म्हणपाक लागतले ते ताजी मानसीक अवस्था सारकी ना, तर ताजेर विश्वास कितलो दवरप. म्हणून पुलिसांनी आतांच ताजी मानसीक जी चाचणी आसा ती घेवन ताजो फिटनेस ताणें सर्टिफिकेट आतांच घेवची पडटली. नाजाल्यार निश्चितपणान फुडें येवपी काळांत जेन्ना ही केस येतली फुडें कोर्टा मुखार, तेन्ना तें आपले मानसीक अवस्था सारकी ना हें रिजन किंवा हें कारण फुडें करपाक शकता असो सादारण आमकांय अंदाज आसा आनी लोक उलोवन दाखोवपाक लागले. आतां हे सगळ्या प्रकरणांत पुजा नायक हें पपेट काय कितें, म्हणजे ताका कोण तरी कळसुत्री बावली सारके वापरता काय कितें असो प्रश्न सर्रासपणान लोक विचारता. पुजा सारके मनीस जेन्ना कन्फेस करता की आपूण 17 कोटी आणि 60 लाखांच्या वयर आपूण पयशे लोकां कडल्यान घेतले आनी सादारण 613 जाणां कडल्यान आपूण जॉब दिता म्हणून पयशे घेतल्या आनी ते पयशे ह्या पर्टिक्युलर लोकांची जी नांवां घेतल्या तांकां आपूण दिल्या अशें ते सांगता. आतां मुळांत इतले पयशे जेन्ना ते घेता तेन्ना खंय नाल्यार खंय एक ताजेर कोणाचो तरी वरदस्त आसूंकूच जाय आनी खंय नाल्यार खंय ताणें जॉब दिलेय आसतले, ना जाल्यार लोक ताका पयशे दिवचे ना आनी ते पयशे जेन्ना ते जॉब जेन्ना मेळटा तेन्ना लोक हाडून पयशे दिता अशें तें सगळें एक परिस्थिती. तातूंतल्यान जे रॅकेट चलतालें ते रॅकेट एकटें पुजा हँडल करपाक शकना किंवा पुजा एकटें इतले मोठे रॅकेट किंवा इतले मोठे स्कॅम एकटें पुजा करपाक शकना. ह्या विशीं आतां खुबशे लोकांक दुबाव ना. पुजा हें एकटें ना हें स्पश्टपणान दिसता. तें जर एकटें ना जाल्यार ताच्या वांगडा कोण आसा, ताणें इतली प्रॉपर्टी कशी जमा केली आनी ते जशें सांगता की आपूण हे सगळे 17 कोटी रुपया तांकां तांचे कडल्यान घेतिल्ले तांकां आपूण परत दिले, हो स्टेटमेंटूय सारको ना. कारण काल मेरेन सुद्दां लोक आयले सांगपाक की ताणें आमचे अजून पयशे दिवन आमची फसवणूक जाल्या. ते मुख्यमंत्र्याक सुद्दां वचून मेळ्ळे सांखळे की बाबा आमकां आमचे पयशे परत मेळपा खातीर आमकां कितें तरी कर, कितें तरी मदत कर. आतां जर ताणें पयशे लोकांक परत दिले जाल्यार हे लोक कोण, हाजो अर्थ पुजा नायक फटयता आनी ताका उलोवपाक कोण तरी अशे तरेन लायता. कारण जाका सर्वसामान्य मनशाक जाका एक बुद्धी आसतत आनी जो विचार करपाक शकता तो निश्चितपणान हाजेर एक आपलें एक कन्क्लुजन काडूंक शकता की खंय नाल्यार खंय कितें नाल्यार कितें मोठ्या पावंड्याचेर कितें तरी घडलां, ना जाल्यार हें शक्य ना. पुजान स्टेटमेंट केल्या उपरांत इमिडिएट राहुल गुप्तानी स्टेटमेंट केल्लो की आमी तो तपासून पळयता. राहुल गुप्ता तेन्नाचे उत्तर गोंयचे SP, आतां तांची ट्रान्सफर जाल्या. ताणें सांगिल्लें की ताणें सांगिल्ल्यो सगळ्यो गोश्टी आमी चॅक केल्यो. तातूंत ताणें ज्या फ्लॅटाचो उल्लेख केला, ज्या जाग्यार आमी सगळे मेळटाले म्हणून सांगलां, त्या फ्लॅटांत कोण तरी हॉटेल मॅनेजमेंटाचे भुरगे रावताले आनी त्या काळांत दुसरो कोणेच तो फ्लॅट ऑक्युपाय करूं ना हें पुराव्यानिशी सिद्ध जालां. दुसरी गजाल ते सांगता की आपले एक मोबायल आपलो मार्दोळ पुलिसांनी जप्त केला, एक मोबायल आपलो बिचोली पुलिसांनी जप्त केला. आतां हे मोबायल जर पुलिसां कडेन आसा जाल्यार ताचो जो रेकॉर्ड आसा, कॉल रेकॉर्ड, ते पुलिसांनी आतां मेरेन ते डिकोड केला आसतले. तातूंतल्यानय खुबश्यो गोश्टी पुलिसांक मेळपाक शकता आनी पुलिसांनी तें आतां स्पश्ट करपाक जाय की बाबा त्या मोबायलांत आमकां कितें सापडलां. कारण अशें जातलें की तो मोबायल नश्ट जालोय म्हणपाक मेळना. कारण एकदां मोबायल जेन्ना कोणी वापरता ताचो रेकॉर्ड हो कायम टॅलिकॉम हाचे कडेन उरता. जेन्ना तो रेकॉर्ड जाय पडटा तेन्ना ताका एक प्रक्रिया आसा, ती प्रक्रिया करून तो सगळो डेटा परत मेळप शक्य आसा. पुलिसांनी तें काम केलां काय कितें. हें प्रकरण जितलें सोंपेपणान पुलीस घेता, गव्हर्मेंट घेता, तितलें हें प्रकरण सोंपें ना. पुजाक खंय नाल्यार खंय एक लिव्हरेज दिवपाचें काम गव्हर्मेंट करता काय कितें अशें आतां दिसपाक लागलां. पुजा प्रकरण हें हो आय ओपनर की कितें कितें दरम्यानच्या काळांत राज्यांत घडलां, कितें कितें गैरकृत्यां राज्यांत घडल्या आनी कशा कशा तरेन सत्तेच्या लागीं आशिल्ले लोक कशे कशे तरेन हे लोकांची फसवणूक करताले हाचें एक बरें उदाहरण. फाटल्या 3-4 वर्सांत जे रिक्रुटमेंट जाल्या ताची आतां परत एकदां छाननी आनी तपासणी जावपाक जाय. खास करून जी इंटरव्यूचो जो प्रोसेस आसा, म्हणजे मुलाखतीचो जो प्रोसेस आसा तो एकदां तपासून पळोवचो पडटलो. कांय गजाली अश्योय लक्षांत आयल्या की ज्या लोकांक एक मेरिटाचेर जाणी रिटन टेस्ट पास केल्या, म्हणजे जाणी
मॅक्झिमम मार्क घेतल्या त्या मनशाक खंय तरी म्हणजे रिटर्न हातून घेतल्या तांकां ओरलांत तांकां फेल केल्या. कांय जाणांक सामके मिनिमल अशे मार्क दिल्या आनी कांय जाणांक उलटें केलां. सो अशें करून अशें कितें जालां काय कितें हे प्रोसेसांतूच कितें तरी एक फेवरेटिजम करून कांय कॅन्डिडेट डेलिबरेटली एक पर्टिक्युलर कॅन्डिडेट सिलेक्ट करपाचें एक कांड जालां काय कितें. जो मनीस रिटर्नांत इतले मार्क्स घेता तो ओरलांत सामकोच 2 मार्क 4 मार्क अशे घेवन तो हें जावपाक शकना. मागीर ताजे मार्क कमी करपा खातीर ताका ओरलांत ताका भायर उडयला. अशीं कितलींशींच प्रकरणां आसा. हें जर हाजी जर तपास आनी हाजी जर चवकशी जाली जाल्यार कितलींशींच नवीं स्कॅमां ही भायर येवपाक शकता. आनी हाका जबाबदार कोण आसा? सगळ्यांक खबर आसा कोण कशे तरेन हे सगळे प्रोसेस करता आनी कशे तरेन कॅन्डिडेट निवडले वता. सत्तेच्या लागीं आशिल्ले कितलेशेच लोक दरम्यानच्या काळांत गव्हर्मेंट जॉबाक सिलेक्ट जाले ते खरेंच ताका पात्र आशिल्ले काय कितें. उदाहरणच जर सांगपाचें जालें जाल्यार एक कॅन्डिडेट कॉन्स्टेबलाच्या एग्जामीक फेल जाता आनी PSIच्या एग्जामीक तो कितलेशेच मार्क्स घेता आनी तो थ्रू जाता. हें कितें नेमको प्रकार कितें एक स्पश्ट जावपाक जाय. योगायोग काय हे आसूंक शकना. हुशारी ही जर आज आसा जाल्यार ती फाल्यां आसतली आनी ती पराय आसतली. आनी जाका हुशारी ना ताका कालय ना आजय ना आनी फाल्यां ती हुशारी ताजे कडेन आसचें ना. हे सगळे प्रोसेस परत एकदां ताची चवकशी जावपाक जाय, ताची तपासणी जावपाक जाय. सिवील सर्विसांत जे बी ग्रेड ऑफिसर सिलेक्ट जाल्ले कांय कारणांनी तांकां सर्विसेंतल्यान टर्मिनेटूय गव्हर्मेंटान केल्या वेगवेगळीं कारणां दिवन. कदाचित ती कारणां खरीं आसतलीं. कोर्टान तांकां भायर उडयल्या, कांय जाणांक स्टे दिल्या. अशे तरेन हें सगळें फुडें चल्लां. पण तातूंतली जेन्युइन रिजनां कित्या खातीर कितें घडलें हें खंय तरी ताची एक तपासणी जावपाक जाय, चवकशी जावपाक जाय. जर लायक उमेदवाराचेर अन्याय जाला आनी फक्त वशिल्याची खोगीरवरती जर जाता जाल्यार कोणाचोच ह्या प्रोसेसाचेर ह्या फुडें विश्वास उरचो ना. आनी जे गरीब पूण हुशार अशे कॅन्डिडेट आसा ते इंटरव्यू दिवपाक आनी तातूंत ह्या प्रोसेसांत सहभागी जावपाक येवचेच ना. सरकारान आनी जी कोण यंत्रणा आसा तांणी हे गजालींत एन्श्युअर करपाक जाय लोकांक की हो प्रोसेस इम्पार्शियल पद्दतीन चल्ला, निश्पक्षपणान चल्ला आनी जे कॅन्डिडेट सिलेक्ट जाता ते मेरिटाचेरच जाता हें सिद्ध जावचें पडटलें. स्टाफ सिलेक्शन ह्यो जो एक नवी पद्दत हाडल्या तिचेरय आतां तसो लोकांचो खूब विश्वास ना. कारण लोकांची रिएक्शनां जेन्ना आमी आयकता तेन्ना म्हणटा तातूंतल्यान खूब मोठो फरक पडपाची शक्यता आमकां दिसना. कॅन्डिडेटूच सांगपाक लागल्या. सो हे जेन्ना हो अविश्वासाचो जेन्ना एक प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना सरकाराची जबाबदारी की लोकांच्या मनांत विश्वास निर्माण करप आनी सांगप की आमची प्रक्रिया आमचो जो प्रोसेस आसा तो शुद्ध आसा आनी तो मेरिटाचेरच आसा. एपिसोड सोंपयता आसतना परत एकदां आमी पुजाचेर येता की पुजान जे इतले मोठे स्कॅम केलां तें ताणें एकट्यानच केलां काय कितें ते विशीं तुमचीं मतां कितें? तुमकां कितें दिसता की हें प्रकरण नेमकें कशे तरेन जालां आनी कशे तरेन तें फुडें वता? पुलीस आपलें काम सारकें करता काय कितें? किंवा सरकार ह्या विशयाचेर प्रामाणीक आसा काय कितें? निश्पक्ष आसा काय कितें? तुमचीं मतां तातूंत जरूर तुमी नोंद करा. जर आमी मांडिल्लीं मतां तुमकां योग्य दिसता जाल्यार ती तुमी लायक करा, हो एपिसोड शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचे कमेंट जशें आमी सांगलां ते तुमचे कमेंट बॉक्सांत नोंद ताची करा आनी आमकां सुचया की हें कितें जावंक शकता, कशें जावपाक शकता, कोणें केलां आसतलें आनी कशें केलां आसतलें ताची आमी जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.